हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार म्हगेले यूट्यूब चॅनल. हांव नको कितू जाणांनी चोयलो तो म्हगे कालचो व्हिडिओ. दिल्ली जंतर मंतर भुरगीं स्टुडंट प्रोटेस्ट कोताय आनी हांवें न्यूजाचेर चोयलां, सगळ्याचेर चोयलां की लोक तेमकां बॉम्बे सयत मद्रास सयत जायत कडेन गांवान सयत तांकां जेवण ऑर्डर करून धाडटाय. हें एकदम बरें अशें, कित्याक गव्हर्मेंटाचे धोड उक्ती जाय न्ही. सगळें गुंडा राज जालो आहा इंदीक. आतां हांकां हे भुरग्यांनी गव्हर्मेंटाक देख शिंकयल्या सारकोच म्हाका. आनी हेच भाशेन आमगे गोंयाय बी सगळे एकठांय जाता तेवूय चोयलां. आनीक हांव गोंय आहल्यार शुअर हांवूय एसो मिटिंगेक हें जॉयन जातलो, कित्याक हांकां दाखोवपा जाय तेमगे जाग हें आहा तो ते बगर जायना. हें वोग रावल म्हूण जायना. आवाज मोठ्ठो वयर काडपाक जायो. म्हाका कित्याक पडना हें उतर येवपा शिरी पडना, कित्याक आज म्हाका फाल्यां तुका तेश कोन्न तें कोणागे उगोत केसो येतलो तो सांगूंक जायना. त्या खातीर सगळ्यांनी एकठांय जावपाक गरज आहा. आनीक हे गव्हर्मेंटाक म्हणजे हें कितें रॉंग जाता तें आंकूड जाता तें सारको करपाक गरज आहा. ना जाल्यार हें अशें चलतलें आनी हें आनी सुदरपा ना. आनी एक सांगपा म्हळ्यार ते दिल्ली पुलीस पळय, हो पुलीसूय खबर ना आनी हो गुंडाय खबर ना. तेंच्या ड्रेसाचेर बॅच ना आनी हातींक दांडो आनीक एक युनिफॉर्मूय नासतना ते थिंगा हें कोताय, परफॉर्मन्स कोताय. आतां ते कोण जाणा ते गुंडा वो ते पुलीस वो कितें तें सिस्टम मुट्टो सारको इंडियेचो पाड पडो आहा. एक सिस्टम आसोता, तुगेलो एक पुलीस लागून जाल्यार तेका तेगेली ड्रेस आसोता, तेका युनिफॉर्मा एक बॅच आसोता, तेगे नांव आसोता, तेगे सगळें तेश कोन्न आसोता. हे BJP गव्हर्मेंटान सारकी सत्यानाश करून सोडें आख्खे इंडियेक. आतां पूण तुमी धड उगेत कुराय आनीक इलेक्शना टायमार सारकें चिंतून तुमगेलें वोट घाल्याय. आमकोडे तीच मिस्टेक कोनाकाय. आतां तुमकां सगळें कितें कोल्लें तें तुमी चोयलां दोळ्यांनी. हें कितें चलत तेंवूय तुमी जाणाय. जाण आसतना नोण जाल्ल्या भाशेन कोनाकाय. आनी एक म्हाका एक उडगास येता, हांव हेजेर पोस्टरूय घातलो. एक रिलेशनशीप विथ ए गुड पर्सन लायक इट इज शुगर केन. तुमी गोळ्यांत अजाप जातली. म्हणजे ते कितें म्हणटाय, कोबू म्हणटाय और ऊश म्हणटाय और इंग्लिशान शुगर केन म्हणटाय. तो शुगर केन तेका चिडिल्यार तुका गोडसाण रोस मेळटलो, धोळायल्यार हें मेळटलो, आनीक तेका कितेंय कर तो तुका हाली स्वीटनेसूय दितलें, बिटरनस कांय दिसना. तें जावन आहा एक गूड रिलेशनशीप. हांव तुमकां पोस्टर घालून दाखयतां. हें जावन आहा सोत. आतां तुमी हो पोस्टर चोयला मुगेलो. कोणा लायक जाला तेमी कॉमेंटांनी म्हाका घातचें. आनीक कोणें सबस्क्रायब केलें ना तेमी सबस्क्रायब करचें. आनी सबस्क्रायब केलें तेंकां चड देव कर म्हणा. आनी मुगे सबस्क्रायब कोन्न आनीक चड म्हाका मुगे चॅनला सपोर्ट करचो.
चिंतून की जात तें जावं गोंया जावं दिल्ली जावं हे स्टुडंटा तेमकोळे कितू भुरगीं सुसायड कोताय त्यांनी चोवपा जायना. आतां एक भुरगो आपल्या रात दीस मिनत कोता शिकोंक पास जावपाक, आनी जोरी तर तें पेपर लीक जावन आनी कोणा मेळटा आनी त्या पयशान घेवन ते पास जाता जाल्यार शिंकोत त्या भुरग्यांनी कित करपाचें हें तुमी चिंतून चोवपाचें. आनीक आनी हांकां चान्स दिवपा न्हय, हेजेर स्ट्रीक रावपाचें. आतां चोवन एकदम हें जाता, भुरगीं सारकीं कोणा तकली फोड्या, कोणा हातां मारला, कोणा पांये, आनी वयल्यान तेका त्या दांड्याक तेमी सकयल्यान फिड लायले, फिड लावन फिड्यान माताय. आं ही केसो हें तें कांय समजुकाय मेळना. एक पाट एश दिसोता ह्या पुलीसवाल्यांक तेंगे भुरगीं न्हय काय दिसोताय, ते आंजुडी काय दिसताय. थोडे पुलीस आसतो बरे, पूण थोडे पुलीस गव्हर्मेंटा वाटेन लाडये ते कितेंय करपा तयार आहाय. तें हांव तुमकां सांगो नाका. ट्रॅफिकाक गेले जाल्यार थिंगा भितरल्यान पयशे घेतले, आनी कितेंय करूंक गेले आनी थिंग पयशे घेतले. सगळे गव्हर्मेंट सत्यानाश केला. ते आनी चिंतून सांगो जायना. आं हें जाता तितू आमी हें कोन्न हें काबार करून उडोवपा जाय. म्हाका स्वता नेपाळा जालो तशें कोन्न दिल्ली तेशें कोन्न जावपा वगत आनी जाता आनी जातोलें हें अशें चललें जाल्यार. इतल्यान तुमकां चड देव बरो करूं म्हणटा आनी मोग आसूं.